देव बरी सांज दिव तुमकां गोंयकारांनी। हांव तुमचो सलमान खान, काँग्रेस पक्षाचो। आयज आमी हांगा येल्ले आसा म्हापसा अलंकार थिएटरा कडेन आनी आमची जी टीम आसा ते एक इशू हायलायट करपाक जे ऑल ओवर म्हापसा जे आसा तो इशू आमकां दिसता आनी प्रशासनाचे जे लक्ष आसा तेजेर ना। हो इशू आसा आमचे पयलींचे BSNLचे जे पॅनल्स आसा ओल्ड, हे स्टीलचे सगळे पॅनल्स जे आसा आतां आमचे युजेजान ना आनी हो डिस्कार्ड केल्लो आसा। पूण तेजे जर कंडिशन तुमी पळयता, खंयचोय स्कूलचो भुरगो वयता कोण वयता तेंच्या आंगार हो स्ट्रक्चर पडोंक शकता। असलेच स्ट्रक्चर आख्खे म्हापशेन जे आसा ते तुमकां पळोवपाक मेळटा। आतां कावन्सील जी आसा ती डिजॉल्व जाल्ली आसा आनी एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा तो एडमिनिस्ट्रेटर पळयता। पूण आमी म्हापशे शहराक अशेंच सोडूं शकना। सो आमी एक मोहीम आमची काडलेली आसा जे म्हणटा माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम। म्हापशाचे खंयच्याय वॉर्डांनी कितें इशू आसा तर ह्या आमच्या ग्रुपाचेर वॉट्सॅपाचेर माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम प्रत्येक वॉर्डाचे आमचे केल्ले आसा आनी तातूंत तो फोटो आयज म्हाका गावलेलो की स्ट्रक्चराची जी कंडिशन आसा ती ही आसा अलंकारा कडेन। सो ह्या विशयाक जे आसा प्रशासनाक सिरियसली घेवंक जाय आनी जे स्क्रॅप हे करूंक जाय तेजे रिमुवल जे आसा टेंडर काढून सगळे स्ट्रक्चर्स काढून ते हे करपाचे, इरेडिकेट करपाचे हांगासून आनी लोकांक जे आसा सेफ्टी दिवपाची। सेकंड मुद्दो जो आसा आयज आमी उलयता ते आसा आमचे म्हापसा जे स्विपींग आसा, जे आमी पयलीं पळयताले जेन्ना आमचो काँग्रेसाचो काळ आशिल्लो आनी जेन्ना आमी रुलिंगान आशिल्ले तेन्ना सगळे म्हापसान जे आसा सारन मारताले आनी तुमच्यांनी पळयलां की जितली पानां आसा ती सगळी जी पानां आसा ते सेपरेट करून व्हरताले। पूण हांगा आतां स्विपींग जावपाचें कंप्लिटली बंद जाल्लें आसा, वीच इज अ व्हेरी शेमफूल एक्ट। हे तुमी पळयता हो स्ट्रक्चर हो आमचो अलंकारा कडेन आसा आनी हेजो हालत पळया, हो जो हांगा पेवमेंट आसा हेजो पेवर्सची कंडिशन पळया आनी कितलो अनहायजेनीक आनी बुरसो आसा हो एरिया हांगा, ते तुमकां दिसता आयज। आमचे प्रशासनाक हें आसा आव्हान आसा की हे जे जितके स्पॉट्स आसा जे असे ब्लॅक स्पॉट्स आसा ते स्पॉट्स आयडेंटिफाय करून म्हापशेचें नांव जें आसा न्हू तें घाण जाता हेका इरेडिकेट करपाची गरज आसा, हेका स्विपींग करपाची गरज आसा। पानां जे पडटा तेका डे टू डे तेका कशें बायोमासान कन्वर्ट करूंक जाय तेजी आयज आमकां प्रयत्न घेवंक जाय, फुडें पावल घेवंक जाय आनी तेका प्रोसेस करूंक जाय। ते खंयच आमकां दिसना। इवन कोर्टा कडेन तुमी पळयता, कोर्टाचे जस्ट जे फुडें ऑपोजीट रोड आसा थंय सगळी पानां रास मारून पुसता। हे म्हापशे खातीर एक खूब म्हणजे निंदयी गोष्ट आसा आनी आमी अशे वेस्ट जे आसा आमचे प्रोसेस करूंक जायना। तेका आमी एक डिफरंट मेथड यूज करून ते पान जे आसा जे लिव्स आसा तेका आमी कॉम्पोस्ट करूं शकता आनी बरे रितीन आमी तेका वापरूं सुद्दां शकता। आमचे अख्खे जितके म्हापशेचे लोक आसा तांकां आव्हान आसा माय वॉर्ड माय प्रॉब्लम, हेतून तुम्ही जुडा। माझो नंबर आसा 9823967988। रिपीट करता 9823967988। खंय तुमकां कितें प्रॉब्लम दिसता रस्त्याचो, गटराचो, हेजो पेवमेंटाचो, हे जे झाडां पडला तेजो कितेंय आसा तुम्ही त्या व्हॉट्सअप नंबराचेर हे करा, म्हाका व्हॉट्सअप घाला आनी तुमचो एरिया कितें आसा तो सांगा। तुमकां त्या ग्रुपान हांव एड करून तुमचे जे एरियाचे इशू आसा आमी हायलायट करून तेका फुडें घेवन सरतले। धन्यवाद।